मनशाला मन निरंतर एक ना एक प्रकार विचार घडत असतात. एक दिवसान तो so many thousands म्हणून आम्ही घेतलेला असता 75,000 रफली. हे एकामागचे एक विचार येता उरतात. दलितांनी अशी आमकां उपदेश दिला, चिंतन करता उत्तम चिंतन करा. उदाहरण जर घेतल्यार प्रापंचिक विषयात चिंतन केल्यार तुम्ही प्रापंचिक मनुष्यते आणि प्रापंचिक जीवनांत जास्त बुडतात. आध्यात्मिक चिंतन ते करता बसले तेन्ना तुम्ही आध्यात्मिक मार्गांत बुडताच. मागशे एक उदाहरण घेतलेलें आसा आमी. त्या कृष्णालं रूप बालकृष्णाले ऐकून ताका दिसलें की कृष्ण म्हळ्यार भांगर चिवन घेवन थोडे म्हणून पुरो कॉस्टली हें आसलें ताका. सो सोदून सोदून थंय वता, थंय गोकुला वता. थंय पुरा सोदता कृष्णाक आनी कृष्ण प्रत्यक्ष येता, तागेलो भांगर ना. आनी पळयले नंतर ताका कशें जालें की नॉर्मल तशें जाता. मस्तूळ आमी पळयलें म्हळ्यार हें हायेस्ट जज जाता. देवाला कसं की मागता घेवन वता. घेवन गुरू लागीं सुमार विशय सांगता येता. मागीर वापस वता. उरलोचें कसं ताका येना. तें पळोवचें वाचा म्हणून तो घरा वचून उदकास काडटा. हांव हें पळय घेवन गेलो तशें एक टॉपीक सुद्दां ओपन करना. पण ते उपस्थित परमात्मा लक्षात की ते आनंद विदाउट युअर नॉलेज तें परत तुमकां खातो मोहक हें म्हणटा त्या स्थितींत घालून सोडटा. तशें कृष्ण ताका सुमार वेळ मेळ्ळी. आपयत आपयत मागीर हागेले कुदेत ताका तागेलें कशें मेळटा काणगेवन म्हणून येयलें. मागीर तो प्रत्यक्ष जाता. जाल्यार तागेलें आभरण ना आनी तें लास्ट घेतलें आसा. जाल्यार ते सान्निध्यान ताका व्हड आभरण मेळ्ळें. कृष्णाक व्हड आभरण खंयचें आसा. सो तशें एक आभरण मेळ्ळें ताका. आनी कृष्णाकूच आसा गेले कसो लायलो तो म्हणटा सांग म्हाका कसलें आभरण जाय तुका, खंयची वस्तू भांगराची जाय तुका म्हणून. कसो लायलो म्हूण कृष्णाकूच आसलें म्हूण तूं ताजें अपेश्ट आयलो दिसता अशें म्हूण तो म्हणटा. तेन्ना मागीर उत्तर तागेलें कशें पळय हागेलें तूं मेळचे पयलें म्हाका त्या आभरणाची एक आस आशिल्ली आनी हाजेकिंत उत्तम आभरण खंय आसात म्हूण. हाजेकिंत आनी सुपिरियर आभरण खंय ना. दबात ते तुका पळयता बसता म्हूण दिसता. आनी आतां केन्ना पळयता बसताची मगन जाताची दुसरो विशय थंय येना मनांत. निरंतर आमगेलें मन जर हें चिंतनांत आसता तेन्ना मन भायर वचना. म्हूण अशें म्हणलें आसा यू बिकम वॉट यू थिंक म्हणून. म्हळ्यार मस्तूळ हें म्हणलें आसा तुमी वीक म्हूण जाल्यार वीक जाताच. स्ट्रॉंग म्हळ्यार स्ट्रॉंग जाताच. तुमी जर अशें विचार करता आमी हेल्पलेस म्हणून रियल तुमी हेल्पलेस जाताच. म्हणून म्हणटात दीस वर्ल्ड इज फॉर पॉझिटीव पीपल नॉट फॉर नेगेटीव. एक अशें जर कसलें कॅलमिटी येवं कसलें संकट येवं देव म्हणलें क्लास पळय न्ही तागेलें तुमी साथ घेवन तागेलें उदगास करून तागेलें आठवण करून घेवन नामस्मरण करून घेवन मुखार वचचें तुमी शिका. सतांपुरा अनेक देवार आराधना करताची हरी सर्वोत्तम म्हणलें आसता आनी जिवोत्तमांत मारुती. उत्तम जिवांत कोण मारुती आनी देवांत उत्तम कोण म्हळ्यार हरी सर्वोत्तम. आनी मारुतीकिंत श्रेश्ठ कोण ना जीव गणांत आनी देवांत हरिकिंत कोण श्रेश्ठ ना. थंयसर देवता लौकीक पुराय दिताच आमकां आरोग्य म्हणा आनी कसो म्हणटा म्हणा बट ते मुक्ती म्हणून दिनात. तो मुक्ती साम्राज्य कोणालें आसता म्हळ्यार श्रीहरी तागेलें मात्र आसलें. म्हण हें पुरा साधन करून घेवन सर्व वेदान सर्व ग्रंथान सर्व ऋषिमुनीन प्रतिपाद्य केलें एक देव म्हळ्यार श्रीहरी. सर्व लोकांनी एक्सेप्ट केलें तें. इवन आतां द्वैत म्हणून कोणा शंकराचार्य ते पळय इनिशियली रेडी नाशिल्लो मागीर ताणें एक्सेप्ट केलें की हरी सर्वोत्तम म्हणून.
पण हांगे सात्विक गुणाचे प्रिडॉमिनन्स दाखयता. सो ते आमी तसल हरिले आराधन करून घेवन निरंतर सगळें सान्निध्य हृदयांत तूं प्राप्त जाता तशें करता. सो मागीर त्या देवाक सोदको म्हणना तुमी, तो देव तुमगे लागीं आसता भितर. पूण ताका म्हणटा की खंयचे मनुश्य स्वहित ताका ताजे बद्दल कल्पना ना त्या मनशाक, तो दुसऱ्याला हित कसं करतालो. आज पळय तुम्ही विचार केला रे, तुमगेलें हित तुमकां कसं म्हणून गुतस की ना. सत्संग एक सिंपल एग्जांपल घेवन, एट एनी कॉस्ट आमी चुको नये म्हणून हे विचार आसा की तुमगे लागीं जर आसा, आतां हो विचार जर ना जाल्यार तुमगेलें हित गत ना म्हणून जाणा तुमकां. म्हण हें एक अशें आसा हो मार्ग, आमचे निश्ठेन वचचें आसता. आतां व्रतचें एक प्रकार, आतां गणपती व्रत कशें करता तुमी, की सोमार व्रत करताची खाली तुमी एक व्रत म्हूण केल्यार प्रयोजन ना, तें औपचारीक रितीन केल्यार प्रयोजन ना. तांचो निश्ठ जावका, आनी ते निश्ठ जर आसलें हांव वतलो अशी, इवन बस ना जाल्यार तिका अनुकूल जाता, वेहिकल ना जाल्यार तिका अनुकूल जाता. ताका आमी इच्छा शक्ती म्हणटात. इच्छा शक्ती जर प्राबल जर ना जाल्यार केवल हें औपचारीक सत्संग जाता आमगेलो. तशें आमी वेरी कॅज्युअल जाताची आनी आमकां ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळना. हें प्रत्येक लोकांन आतां स्वहित खंय आसा म्हूण तुमी लक्षांत दवरता. आनी तुमी खंयचे मार्गदर्शक खंयचे स्मरण करात तशें करा. जो पर्यंत गुरू ते एक्सेप्ट करना, तो रेकमेंड करना, तो प्रोग्रेस तुमकां जायना. केन्ना गुरू मेळना तर आतां गुरूच मेळना जाल्यार तो विचार वेगळो. आनी गुरू मेळना अशें प्रोग्रेस केल्ले खंय तरी कोट्यान तेकले आसतले, डायरेक्ट कॉन्टेक्ट आसा न्ही. तांत रमण महर्शी शिकला आसा. तशे एक थोडे लोक आसात तांकां डायरेक्ट टेंपरेट जाता, बट गुरू म्हणल्यार जायच पडटा तांकां. सो फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी तुमगेलें हित कसो म्हूण विचार करा. तुमगेलें हित खंयच्यान आसा शांत आसा ह्या मार्गांत. प्रपंच जाय तितलें करता, परत सर्वस्व नाही तो प्रपंच. आनी प्रपंचांत कोणी उद्धार जायना हें लक्षांत दवरता. आतां प्रपंच आयला म्हूण प्रपंच करतात, बट हें तांचें बुडचें न्ही आमी. एक्सिडेंटली वी हॅव फॉलोड न्ही. एक्सिडेंटली म्हळ्यार कर्मांक प्रमाण पडलें ती. एनीवे आमकां तें गत नाशिल्लें मागच्या जन्माचें कर्माचें कसं जाता म्हळ्यार रिजल्ट्स इन संवसार म्हणून. आतां पडले नंतर एटलिस्ट आतां तुमकां देवान एक व्हड कसो अनुग्रह केला की म्हळ्यार तुमकां एक मार्ग दिला. आनी त्या मार्गार मुखार वचना जाल्यार तें व्रत म्हूण सत्संग केलें कसो फॉलो करना जाल्यार देवाल चुकलें. सो हें ऑपॉर्च्युनिटी आमी केन्ना काडून घेवं न्ही. म्हण आतां प्रत्येकाक आमच्या धर्मांत परत टायम फॅक्टर दिल्लो आसा. ब्राह्मी मुहूर्त म्हणलें आनी खंयचें म्हणलें ते टायमार परत आमी करून घेवपा पडटा. त्या वेळार वातावरण स्तब्ध आसता ब्राह्मी मुहूर्तार. ह्या प्रपंचाचो रखरख स्टार्ट जाल्लो ना तेन्ना, गलाट परत स्टार्ट जाल्लो ना. ते एनवायरमेंट इज फ्री फ्रॉम नॉयज, फ्री फ्रॉम ऑल द व्हेकल आनी कसं स्वताचें पोल्युशन आसा. संध्यावन तेन्ना खंयचे टायम सांगनाका म्हळ्यार नक्षत्र आसता पळय, जशें सूर्य उदय जावचे पळय ते टायम रेकमेंड केल्लो आसा. पितृकार्य 12 नंतर, ताजे पयलीं देवाल कार्य. सांजे पुरा भूत प्रेत तांगेले काल स्टार्ट जाता. पितृपक्ष पितळ काल जबरदस्त फिक्स केल्लो आसा. त्या टायमार आमी करता तें करता. आतां भूत पिशाचाचें आराधन तुमी डे टायम केल्यार प्रयोजन ना. तशींच पितळ तांगेलें आराधन आमी 12 नंतर करता दनपारां. तेजे पयलीं परत देवाल करून घेवपा. तेजो टायम आमकां सांगिल्लो आसा. सो आदी संध्यावंदन करतात. आतां आमी कांय करनात, पयलीं करता आशिल्लीं बायल पुरो. तांकां उत्तम काल खंयचो म्हळ्यार नक्षत्र दिसता पळय म्हळ्यार सूर्य उच्च पळय तें बेटर. आनी केन्ना सूर्य आड वता पळय तें मध्यम.
आनी सुर्योदय जाले नंतर ते अधम म्हणलें आसा. आनी कितले कितले लोकां पळयलें 5 वर्स परब म्हटल्यार शिकून येताची संध्यामान केन्ना केन्ना करता म्हळ्यार 1 घंटे 12 घंटे. सो हें पळय आमी लक्षांत दवरचें घेवपाची. म्हळ्यार कोणाक विचार करतना तुमी सांगीत म्हळ्यार एक पंडीत म्हूण सांगच्या वचना, एक्सपर्ट म्हूण सांगना, कितें लोक तुमगेले घेनात. आनी बेश्ट म्हळ्यार तुमकां कोण एडवायस दिवनाका, कित्याक तुमगेले चुकतांकूच चड. नंतर प्रसंग आयले मात पुरो लोक तुमी ते बोध दिवच्या वचना ते. 4 लोकांक महान म्हूण आमी ब्रह्मवेत्त म्हणटात तांकां मान्य केलें आसा. दत्तात्रेय एक आमकां तोवर गुडलक म्हणटा न्ही, त्या आराधनेक योग मेळ्ळो, गुरुतत्वाचो योग मेळ्ळा दत्तात्रेय. दुसरा शुक्राचार्य. आमी आराधना करंक गेले तिका पुरा तेगेले येत न्हय हांगा. कपिल महर्षी भगवद्गीतांत म्हळें अमंग द ऋषीज आय एम कपिल महर्षी म्हूण. कोण कृष्ण परमात्मा याज्ञवल्क ते परत ब्रह्मसूत्र बरयलें. तांगेले पळय याज्ञवल्क स्मृती हें पुरो आसा. तेच प्रकार ब्राह्मण 3 म्हणलें आसा. ब्राह्मण तूं केन्ना जाता म्हळ्यार अवसूल गर्भ आयलो तेन्ना, मातृ गर्भ. दुसरा उपनयन संस्कार. म्हणजे उद्देश तोच ताका निज द्विजत जाता तेन्ना ब्राह्मण केन्ना जाता तो मुंजीत संस्कार जालो. पूण त्या पर्यंत शुद्रच तो, ब्राह्मण सुद्दां कितो शुद्र. पण तुम सुमार उदाहरण प्रसंगांत पळयलें. मुंजी जाल्ले 1-2 दिवसान चडून सुदारलें आसा कितली मेशी वर्सां आनी कसं करून बाद आशिल्लें. सुदारण जाल्लें मस्त उदाहरण आमी पळयलें आसा. उपनयन तीस यज्ञ जर दीक्ष दिताची, यज्ञाक दीक्ष दिता न्हय होमकार्याक ताजें जन्मा येताना मनुष्य पुरा कसं करता, कसं मेळटा घेवन आयिल्लो तुका. ताजे भायर तुमी कितलेय प्रयत्न केले की आमी कळून मारता हाका मात ताका वचना. तें कर म्हळ्यार करना, दुसरें करता. तें ताका गोतना तुमकां गोतना. तें ताणें हाडिल्लें ना तें म्हूण तुमकां गोतना म्हूण तुमी ताका देमाक लागपाची. येवन ताका गोतना तो कसं घेवन आयला म्हूण. दीस इज द ग्रेटस्ट ट्रेजडी. सो हें 5 आमी मार्क्स घेतिल्ले आसा. मनीस जल्मा येताना घेवन येता. एक म्हळ्यार आयुश्य हांवें सांगिल्लें आसा ऑलरेडी. तें तुमी वाडोवचें साध्य ना तें. ताणेंच वाडोवंक कोण ब्रह्मदेव. मरण तें कोणाक एस्केप करचें जायना. तिसरा विद्या. कितली विद्या मेळटा तें बरोवन घेवन आयला तो. म्हूण तुमी ओगीच ताका बड्डी घेवन मान घेवन काडलें. शिकना तें म्हूण घेवन बसलें कांय प्रयोजन ना. तो तितलेंच घेवन आयलो तो. म्हणून थोडे लोकां पळय येवण्या तिकट जाता. थोडे लोक कॉलेज वता, थोडे लोक शिकता वचतात लायफ लॉंग. ती विद्या रेख म्हूण आसा. धनरेखा, आयुश्य रेखा पुरा अंतस्थ शास्त्र. मागीर ताणें खंयचें कर्म करचें. आतां उदाहरण ब्राह्मण म्हूण कोण आयलो तें ब्राह्मण कर्म आयला तो. आनी शुद्र म्हूण कोण आयलो जाती दृश्टीन न्हय तें संस्कार प्रमाणे तो सेवाक म्हूण आयला. आनीक म्हत्व म्हळ्यार द्रव्य कितें ताका मेळटा. धनरेखा म्हणटा आमी तें तितलें मेळचें ताका जास्त मेळना. आनी मस्त आमी उदाहरण दृश्टांत पळयलें मार्क्स परत घेतिल्लें आसा. देवान कितलें दिवं म्हूण केलें तुमी घेवन येता तितलें मेळटा तें. सो आमी तातूंत वायट लेक्चर. आनी नोइंगली ऑर अननोइंगली म्हाका पयलीं जावन तशें नाशिल्लें. कोणा मेळ्ळें म्हणून म्हगेले आमगेले वाडगीच कोण आसता ताका तें मेळ्ळें हें मेळ्ळें. म्हाका एक दीस तशें फिलींग आयना की तो थंय गेलो हांगा गेलो हांगा रडता आसा म्हणून. तशें फिलींग म्हाका येना. मे बी प्रोबेबली इनडायरेक्टली तें म्हाका हें फॅक्टर काम करता आशिल्लें मनांत. म्हगेलें योग्यच तितलें आसलें. म्हाका देवान तितलेंच दिलां आनी तांतूंत आमी संतुश्ट उरता. कसं मेळ्ळें पळय तांतूंत संतुश्ट उरता. जाल्यार एक लक्षांत दवरता. हें पुरो भितरलें कितें आसता की आलस्य म्हणलें एक फॅक्टर येता. तें आमी
सर्वांचं थोडं थोडं पर्सेंटेज जर असते आणि हक्कपर आडयेत आता फॉर एक्झाम्पल विशेषतः विद्या पुराच वय जाल्यार ते लेजिनेस लेथार्जीक एटिट्यूड आसल्याली विद्या बेगीन तुमकां त्रास जाता सो तें आमी पळोवन घेवता खंयच्या मनशाक लेजी जायनासतना पळोवंक ही शूड बी एक्टीव ताका तें आमी एक लक्ष दवरपा पडटा सो देवी कृपे सर्व लोकांक आसा म्हणून आमी जिवंत आसताली असं म्हण हांगा बसल्याची इतलें बरें संकट की इतलें बरें जिवन आनी कसलें कांय जालें ना थोडे दीस खंय हें जालें आमकां अपसेट जाता मन्स फॅक्टर येता सर ताजे कितें महत्वाचें खंय म्हणाली तुम्ही अतृप्त जर असलं प्रयोजन एक क्वेश्चन तुम्ही आता घालून घेऊ का आर यू सॅटिस्फाईड टुडे ऑर नॉट सॅटिस्फाईड मग तुम्ही सॅटिस्फाईड आसा की तृप्त आसा की अतृप्त आसाची कसं लायक म्हणाली अतृप्त असेल पुनर्जन्म येता आमी अतृप्त लोक कसं करता ती पुनर्जन्म येता ती आणि तें अतृप्त जर मस्त असलं तर पिशाच जावन येता पिशाच येवन पडटा म्हणून ताजे खातीर तुमी तृप्त आसा म्हणटा नाव जाल्यार कितें म्हणटा म्हळ्यार तृप्त आसा म्हणटा सुदामान कृष्णा म्हणाली सुदामा कशी असते म्हणून आरामास म्हणटा आराम म्हणटा सगळें येना आराम नासता पळयल्यार कूच आसा सुदामाका कूच आसा आराम ना म्हण नातल्यान देवाल्या म्हळ्यार तशें देवाले कशें म्हणटा हांव तृप्त म्हण कशें देवाकूच आसा तुजें तृप्त ना जाल्यार ती कशी तें म्हणटा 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 कशें तुका म्हळ्यारी आमगेलें तें एक जप जाता आय एम हॅपी आय एम हॅपी आय एम हॅपी म्हण नाजाल्यार आनी परत तुमकां ते पुनर्जन्म एक जाले आनी एक्स्ट्रीम केस घेत म्हळ्यार तुमी तर पिशाच येवन पडटात तें आमकां नाका आतां ऑलरेडी पडिल्लो पुरो आनी आमकां नाका म्हणून प्रयत्न येयले जाल्यार प्रयत्न केन्ना पळय लोकांक सक्सेस जाता म्हण हांवें जल्मान तूं मुखार येवन परत जाता जायना म्हण अशें म्हणना तुमी केन्ना खंय वतना कारण साधन केल्लें आसा तें मुखार वता उरता तें सो आजी राम म्हणटा तेन्ना की कृष्ण म्हणटा की हरी खंय सोदून वचका म्हण ना ताका तो परमात्मा आमकां सर्वांत भितर आसा म्हणटा म्हळ्यार सर्वभूतांनी वासोसी वासुदेव तो भाग्य सर्वांत आसता मयंत आसा तांत शांत आसा कोणाक म्हणचे कांय म्हणचे ना सर्वांत वाद जावन आसता आनी आमी तागेले दास म्हणटाचे तो केन्ना सर्वांत आसा मालीक कोण जालो तो किंग तो रथ धांवडे चलता ताणें सांगिल्लें तशें लगाम आमगेलो तागेले हातांत आसा ताणें सांगिल्लें तशें आमी करता सो हें दास भाव आमगेलो उरता आनी केन्ना तुमी दास म्हणटा तुमकां स्वतंत्र ना सो आज पळय आमी कोणाक स्वतंत्र ना म्हणटात म्हगेलें तागेलें म्हण म्हाका निमगे राशी कशी जाता एक्चुअली हें करेक्ट न्हय आमी सर्वाले आमगेलो सर्वाल मालीक म्हणटा तो आमी सर्व आमी तागेले दास जावन काम करता हे आतां शक्ती म्हणटा ती देव आसूं खंयचे आसूं गुरू ते अध्यक्ष रुपान काम करता शक्ती म्हणटा ताचें म्हत्व कळना तुमकां ताजी एक्चुअली आयडेंटिटी तुमकां आनी कसो म्हणून कळना ही शक्ती कसो म्हणून आमकां कळना तें कशें काम करता कशें रक्षण करता आनी खंयचे प्रकार आमकां हेल्प करता तें कोणाक कल्पना ना म्हूण ताका एक सिंपल एग्जांपल दिवचें आसलें ती एक तुमी आतां ब्रिदींग करता देवाल करपाक म्हण लायका तुमी द मोमेंट तुमगेलें ब्रिदींग स्टार्ट जाता देवाल करपाक गेले थंय एकूय इंडिकेशन पुरो की प्रत्येक स्वास करता प्रत्येक तुमगेलें चलन वन त्या देवान तुमचें एनर्जी चैतन्य रुपान आसा म्हणटा परत साध्य आसा न जाल्यार तुमकां लागीं साध्य जायनाशिल्लें सो मातशी हांव पळयलें मस्त लोकांन म्हण आमगेले ऋषी मुनीन पुरा मस्त विचार करून घेवन परत ते टायम तो ऋतू हें पुरा रेकमेंड केल्लें आसा आमकां तें सायंटिफीक बेस आसा ताका आध्यात्मीक बेस आसा ताका तंतु दिवस रात्र शुक्ल पक्ष कृष्ण पक्ष हें पुरा सांगिल्लें आसा आतां शुक्ल पक्षांत कशें की म्हळ्यार आध्यात्मीक ती प्रज्ञा जास्त आसता आध्यात्मीक वेव्स खंय जास्त आसा वासना जास्त
म्हणून पुन्हा आम्ही शुक्ल पक्ष महत्व देतो. आपण शुक्ल पक्षांत परतर्क म्हणतायचे, कृष्ण पक्ष नाक म्हणतात. कृष्ण पक्षांत कमी जास्त मिळाली, चंद्राला कल कमी जाता होता, शुक्ल पक्षावृत्ती जाता होता. कृष्ण पक्षांत शीण जाऊन मागीर एंड खंय जाता म्हळ्यार अमास म्हणून येता. सो कृष्ण पक्षांत लौकिक वासन जास्त उरते, शुक्ल पक्षांत खंयची वासन आध्यात्मिक आणि कृष्ण पक्षांत लौकिक वासन तें जास्त आसा. सो साधारण आमी कशें करता काय म्हळ्यार पयलीं मस्त रितीन उरता आशिल्ले आमी, होम हवन करता शुक्ल पक्ष घेता आशिल्लो. तेन्ना तांणी नवमी अशी पुराय हें बरें, आनी ताच्यांनी कृष्ण पक्ष घेवचे आसल्यार अष्टमी ताचे पयलीं घेता तशें. अमासे गेले नंतर आनीक जास्त जाता वता खंयचें ते रिजल्ट मेळना आमकां. तें हें एक लक्षांत दवरता तुमी खंयचें काम करतना शुक्ल पक्ष प्रिफर करता तुमी. आनी कृष्ण पक्षांत पंचमी नवमी मुखार वचात, ताजे नंतर क्षीण जाता वता. देवाक सोदता खंय वचका म्हणून आमी, ते प्रमाण भक्त आसल्यार देव तुमगे लागीं आसता, ना जाल्यार तरी तुमगे लागीं आसता. हें म्हणल्यार आमी सर्व भूतांनी वासुस, सर्व कडेन तो आसा, सर्वांत तो सर्वांतर्यामी अशें म्हण ताका व्हड बिरूद दिला. आतां आमी सर्वांतर्यामी आमी न्हय, मनुश्य न्हय. तुमी बशिल्ले कडेन हांगाच मात्र सर्वांतर्यामी न्हय. तुमी हांगा बसले एकच आनी मुखार खंय तुमगेलें चलना. देवाल राज्य न्हय, पुरा कडेन चलता गेले, एक कडेन येता पुरा कडेन चलता. एक संत जावन गेलो, तुमी आयकलां आसतलें, कुर्मदास म्हणून. आयकलां कोणें तरी? कुर्मदासाला आयकलां आसतलें, आयकूचा पळय खंय तरी. मातशें तें इन्सिडंट की तागेले बद्दल मस्त कल्पना उरेश ना. तो व्हड एक विठ्ठलाल भक्त, जाल्यार ताका अंगहीन, पांय नात ताका. विठ्ठलाले स्तुती पंढरपूर वरचे लोकांन परस वारीन तो परत पळयता. ताकाय दिसता आपणान विठ्ठलाक दर्शन घेवचें म्हणून. कसो करतलो पांय ना. आज मनशाक कशें जाता म्हळ्यार हें सात्वीक भावन कोण आसा, धार्मीक प्रज्ञ कोण आसा, ते कोण बशिल्ले कडेन दोळे उदक काडटा आसता. कोणाक पयस ना, तो म्हणटा म्हाका पंढरपूर वचपाक आशिल्लें, तिरुपती वचपाक पयस ना म्हगेले म्हणून, ताका दोळे उदक येता. आनी थोड्या लोकांक आरोग्य तो परमीट करना, थोडे लोक हँडिकॅप. तशें कुर्मदास म्हणटा न्ही, तागेली परिस्थिती आसा, अंगहीन आशिल्ले निमित्त वचचेना. जाल्यार तेगे तो वता थोडे टायम, कितलो म्हणून वता, पांय ना. एक दिवस वाटेर ती वारी आसली, पुरा भायर पुरा विठ्ठलाक नांव. आमी कशें जाता, आमकां तें उदक आसत पळय वयता वेळी, म्हाका दर्शन मेळना, म्हाका दर्शन मेळना, म्हाका विठ्ठला पळोवपाक आशिल्लें. मागीर ताका कितें जाता, हांव एक अनफॉर्च्युनेट, हांव एक दुर्दैवी अशें करून विचार येता मागीर. आनी तो बशिल्ले कडेन नमस्कार घालता, देवा सांगता पळय देवा, आनी ताणें स्विकार कर म्हगेलें म्हणून. ते वारी लोक पळयन ताणें हो टेम्प्ट जाता वचच्याक, बट तागेलें कुडबो ना. कळ्ळें, तो तांकां सांगता पण पंढरपूर वता विठ्ठलाक सांगा म्हणून. कसो सांगा म्हळ्यार हांव तुका निरंतर स्मरण करता बसलो आनी म्हगेले नमस्कार, नमस्कार केले म्हणून सांगा म्हणून कसो करता. आतां आमी कितले वेहिकल टेंपल आसले की आनी कशें जाता आमकां. सो तागेलें मना आशिल्लें ताणें सांगलें, प्रार्थना करता आसतना एक म्हगेलें काम करा, विठ्ठलाक सांगा तुगेले भक्त हांगा अशें आसा. आनी ताका देवाक गोत आसता पळय, वचाचे आनी पंढरपुराक गेले तेन्ना
ताका उडक आसता तो कुरुमदास जाले आनी परत दर्शन घेतलें आनी विठ्ठला म्हणटा की तो कुरुमदास म्हणून म्हणला तुगेलो भक्त आनी अशें प्रार्थना केलें तुगेलें तें पळयलें रे तो विठ्ठल मांडलेर आशिल्लो आतां योग कोणा मेळटा तें पळय विठ्ठला मांडलेर आशिल्लो ताणें न्हाणोवन विठ्ठलान ताका पदराक घेतलें काय म्हळ्यार तागेलें ताका मुक्त प्राप्त करून दिलें कसलो भक्त आसा पळय म्हळ्यार ही भक्ती करच्याक तुमकां खंयची आड येना पयसो की समय अंगहीनता की आमगेले प्रॉब्लम संवसारीक प्रॉब्लम खंयचे येना आतां तागेले तितलो प्रॉब्लम कोणा आसा की पळय आमी असो कोणा प्रॉब्लम पांय ना हात ना पाप सगळे दिवस एकच की विठ्ठल जालें विठ्ठल म्हाका एक वेळ मडचें जावं म्हूण आनी तसोच एक मनशाक विठ्ठलच ताका घेवन वता म्हळ्यार तसोच एक पुण्यवान कोण आसा पळय तसोच भक्ती पळयता थंय पळयलें आमगेली भक्ती खंय जालें खंय ना आमगेलो पुरो 5 स्टार कल्चर बस वेकलार भोंवती त्यादी भोंवती तसोच भक्त आमगेलो तसो भक्त आमगेलो येना सो तशी आमी ती भक्ती करून परत धन्य जावपाक हें पुरो आमी आदी करता पुरो आमगेले खातीर देवा खातीर न्हय कसकशें आमी करता पळय म्हण हांव केन्ना म्हणटा कशें की म्हळ्यार कितलें आमी करता तितलें बरें न्हू आतां कोण तरी म्हणटा तुमी हें करलें तें करलें आनी कशें वयचें करेक्ट आसा म्हळ्यार तुमी तें पळय तशें म्हणना बट खंय ते म्हगेलो स्वार्थ आसा पळय न्ही हातून आतां आज केलें म्हणून म्हाका जालें काय करचें म्हाका करचें जायना मनुश्य जल्म मेळटा म्हूण गॅरंटी आसा तुमकां मेळना ती गॅरंटी ना आमकां म्हण हें प्रत्येक क्षण कसो नासता पळय कोण कसलें म्हणून तुमगेलें एक जबाबदार वेवस्थीत करचें तुमी प्रापंचीक आनी हांगा थंय पुरो टायम वेस्ट करनासी पुरो देवाल सेवान तुजी तुमी मुडिपाक गेले बूक म्हणटा पळय रिजल्ट फॉर दॅट सो तसो भावना आसलेली म्हण अनन्यास चिंतयंत म्हणून पळय ताणें आनी तें श्लोक हांगा एप्लिकेबल आसा कोणाक कुरुमदासाक खंयचो मनीस निरंतर म्हगेलें मरण करता उदकास काडटा तो म्हगेलो जाता ताका हांव म्हगेलें घेता म्हणून सो कृष्णान दाखोवन दिलें भगवतगीता श्लोक तेन्ना मात्र न्हय आज सुद्दां हें वॅलीड आसा म्हण आमकां कळून येता सो निरंतर नामस्मरण जप तप करून आमी ती शक्ती प्राप्त करून घेवपाक परमात्माक आनी ती शक्ती स्वार्था खातीर न्हय आज आमकां खंय की देवान पुरो दिलें गुरून अनुग्रह केलें स्वार्थ साधनेक न्हय तें की वैभव वाडोवन घेवच्या न्हय ऐशाराम जिवन काडच्याक न्हय पूण आमकां कितलो सिंपल आसा तितलो बरें देवान पळोवची तेंची इतलो पुरो आसून तो कितलो सिंपल आसा ताका अहंकार आयलो की कशें आनी आमगेले गुरुजीन सुद्दां हांवें नोट केलें अनेक दिसांनी म्हणून सुद्दां म्हाका सांगलें तो केन्ना स्टार्टींग कशें आयलो स्टार्टींग कोण तरी तुमी कामां कशें करून वताची मागीर तो तोच राजा म्हणटा तशें आसता नो चेंज म्हूण इवन आफ्टर दॅट नो चेंज आज आमकां अल्प म्हणटा अल्पैश्वर म्हणटा तें आयलें कशें चेंज जाता पळय हें प्रथमच देवान रिकग्नायज करचेंची तुमी कितलें सिंपल आसा ती सो देवाल लागीं वचकालें तुमकां कम डावन टू द लोवेस्ट लेवल एरोप्लेनार बसले देवाले पावनाची नेल्यार बसले देवाले पावताची सो आमी ग्रावंड लेवलार उरता आनी आमकां आध्यात्म तुमकां कळटा आमकां खंयचे आध्यात्म म्हळ्यार हें लग्जरियस म्हणटा आमी तसो आमी अध्यात्म साधन करता आसाची सो म्हण हांव केन्ना म्हणटा तुमी सामान्य मनशाले मेळटा सामान्य काम करता सामान्य लोकांले उरता व्हडलें शिकनाका आमकां कुशले काम कितें नाका कुशलेक म्हळ्यार जल्माक आमकां कोणें फोड न्हय परत तागेले दास म्हणून जल्माक आयले आसाची सो ते तपशक्ती तुमी वाडोवपाक निरंतर ध्यान करून साधन करून देवाक सेव करून घेवन आनी ते शक्ती मुखार खंयचे ना खंयचे शक्तीचे लाभ ना खंयचे पिशाचे आसूं दुश्ट शक्ती आसूं कसलेंय आसूं सादी आमी जन्माक मेळ्ळें आसा पुरो योगाला पुरो घेवन आयले आसा आमी तें विधी लिखीत प्रारब्ध थोडे लोक लक म्हणटाची डेस्टिनी म्हणटाची कसलेंय आसूं पुरो घेवन आयिल्ले आसा आनी ते 5 आमी प्रकार सांगिल्ले आसा आनी विधी लिखीत म्हणटाची
सेल्फ क्रिएशन. आणि तो नॉर्मली देव इंटरफेअर जाणता तुमकां सांग कर्म कोण आयला पडला ज्ञान दृष्टीन जर पडलं देव कसं म्हणता हो बघून काढतं अद्यान तो उण केला कारण नेक्स्ट जन्म भोगचे पडता. आता एक प्रॅक्टिकल एक्झाम्पल घेतलेली. तुम्ही लोन काढला 20 लाख. बँक कसं म्हणतात तुम्ही भरका मग नांद्याला कोणा तरी भरता दुसरं कोणते भरका भाई नाही ते क्लिअर करत असल्या बरं आमचं ताणं क्लिअर केलं आणि ताका दिवका म्हणणं भाई नाही त्या कमिटमेंट थंय उरता एक करून म्हणून ह्या प्रॉब्लेम तो मागीर आयलो सुद्धा खातीर आमी केन्ना परत कर्मफल भोगचे आयले तो बघून काढता. आणि गुरु की ज्ञानी लोक संगताक मिळाली इवन कृष्ण जालता की सुद्धा मग तशें केलें भोग का म्हणटा आनी भोगीन निमित्त तागेली भक्ती वाडली. केन्ना आमकां प्रारब्ध भाद स्टार्ट जाता पळया आमकां ती भक्ती आसा न्ही ताका तीव्र गती म्हणटात न्ही आमकां जास्त हाजेर वतली. आतां थोडे लोक ड्रिंक्सा वता तें वेगळें थोडे लोक ताका मेळाली अशें फ्रस्ट्रेशन जालें लायफांत प्रॉब्लम आयलें तो मागीर एडिक्शन जाता आनी करून तेन्ना परत करून घेत बसता. आमकां अनेक देवान फेवर केल्या कसं की म्हळ्यार तसोच मार्गार व्हेलें आमकां ते चिंतन मार्ग देवी चिंतन मार्ग देवान आमकां हाडलेलो आसा. सो हाजी काल्य टायम म्हणटा न्ही वी कॅन नॉट डिक्टेट ओवर द टायम. टायम आमकां डिक्टेट करता. तो आमी काल म्हणटा निर्णय आमी कांय करूंक शकना ताका कित्याक म्हणटा ती काल अनंत आसा म्हणटात. तेंच पुरा कालचक्र म्हणटा सुदर्शन चक्र म्हणटा तें कालचक्र म्हणटा ती तें ताचें काम करता आसा आनी त्या चक्राक अनुसरून आमी पुरा काम करता पडटा आमी स्वतंत्र कोणी नाच. फाल्यां आमी कितें करचें घेवन हें गेलें तें गेलें म्हण मातशी म्हणलें देव 2-3 वेळा हांसता खंय. एक म्हणल्या नंतर एक इन्सिडंट देवान केन्ना अशें म्हळ्यार भाव परत झगडो करून घेतना आसता हें गेलें तें गेलें देव म्हणटा पुरो आसता गेली हे मूर्ख लोक म्हणलें झगडो करून घेता बसले म्हणून गेले आसता तांगेले नांवार करून घेवन ते परत झगडो करता आसता. आनी दुसऱ्या वेळार देव आसता खंय केन्ना डॉक्टर म्हणटा डोंट वरी आय वील सेव यू भिवू नाका म्हणून कित्याक आयुश्य डॉक्टर जाता न्ही आयुश्याचें कोणा हातान तूं देवाला हातान तूं म्हणून अशें 2-3 वेळा देव आसता म्हण अशें म्हणटा म्हळ्यार मनशाला कमीपण कितलो आसता पळय थिंकींग आसता न्ही एकच हाजेर आमी फिक्स करूंक म्हळ्यार आमी जर वांचता आसल्यार देवालो मनास म्हणून वांचले आमी आमकां मेळटा आसल्यार कोण कसले मोस केले की तुमकां मेळटा मेळटा ना जाल्यार निमित्त मात्र तुमकां तो मोस करून तो घेवन वता हें तुमी बरवास दवरतात. फॉर द टायम बींग तुमकां अशें दिसता न्ही म्हाका मेळना ताणें मोस केलो बट फायनली तुमकां मेळटा तें तुमकां मेळपाचें. ताजी प्रत्येक कसो नांग आसा पळय हें आमगेलें आसचें न्ही एक्सेप्ट करता न्ही तुमी एक्सेप्ट करता न्ही हें जालें की तुमगेलें न्ही म्हूण ताणें कसं म्हणलें की म्हळ्यार तुमी कसं काय म्हळ्यार कितलें जाय तितलें व्हरा म्हूण तात्पर्य की म्हळ्यार हें परत आसता देवाली 50,000 आयले म्हण तुमगेलें न्ही ती कोणाली ती इट्स अ गिफ्ट फ्रॉम द गॉड गिफ्ट फ्रॉम द गॉड जाय तितलें व्हरा तुमी ना तुमी होड चोर म्हूण अवश्य कितें चोर म्हळ्यार न्ही तुमगेलें तुमी जर जास्त स्पेंड केल्यार आमी होड चोर जातात म्हूण देव कसो म्हणटा म्हळ्यार अवश्य आशिल्लें तितलो स्विकार करा आनी तितलेंच तुमी विनोद करा म्हूण कृष्णान भगवतगीतांत एक ब्युटिफूल आमकां एडवायस दिला. तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार प्राणागे बंदीत धन स्वीकरिष्यते विच कम्स ऑन इट्स ओन म्हण तुमी ते झगडे करून घेवन हें करून घेवन चिटींग करून ते परत करनाकाच म्हण एक्सेप्ट इट आनी खंयची मातशी वस्तू मातशी पडनाकाच म्हण आनी कृष्ण परमात्मालो व्हड म्हाका अनुग्रह कशें की म्हळ्यार देवान पुरो ऑन इट्स ओन म्हाका दिल्लें आसा. हांव खंयचे मातशी पुरो पडलेली नाशिल्लें बट देवान पुरो उत्तम दिलें हें एक बेस्ट एग्जाम्पल आसा
हागेन सगळ्याला घेवका म्हण म्हाका अनुभव सिद्ध हें आसा की देवान दिवचें पुरा बेश्ट म्हूण कसं प्रपंचांत पुरा दिलें तशें म्हाका पडका म्हूण ना एकच तुमी कसं करा म्हळ्यार तुमगेलें मेरीट वाडय कसं वाडयता तुमी आध्यात्मीक पात्रता म्हणटा न्ही स्पिरिच्युअल मेरीट तुमी वाडयता मेरीट आसल्यानंतर येतात नाही त्यात आज एक उत्तम कामगार आसा की उत्तम व्यक्ती आसा उत्तम कितें ताका सोदून येतालो ताणें म्हाका कीर्तन दी म्हाका संगीत करचे चान्स दी म्हण म्हणटा म्हण तशें परत लोक सोदून येताली सो तुमी कसं मागनाका देवा लागीं तो जाय तें परत कसं म्हणतो दिता हें आदी कल्पना कसं जायना की म्हळ्यार आमकां आमकां दिव्य चक्षू म्हण आसता पळय तें ज्ञान ना आमगेलें आमगेलें हॉरिजॉन आमकां विजन आसता न्हय ब्रॉड जायना आमगेलें केन्ना दिव्य चक्षू प्राप्त जाता तुमकां तेन्ना तुमकां पुराय रियलिटी कसं म्हूण कळटा आनी आमकां रियलिटी कसं म्हूण कळ्ळें दॅट यू आर आफ्टर द फॉल्स थिंग्स तुमी सोकॉल्ड कसं पुराय आसा पळय हें पुराय तें कसं अर्थ ना म्हळ्यार इन शॉर्ट तुमकां 90% स्टील एक्टिविटी पळय युजलेस आसात तुमकां दिसता वर्ड सेव करता म्हूण तशें ना तें लिटरली स्पिकींग आनी एक गुरू जर टच आसा तो सांगता ताणें सांगिल्लें केल्लें बेटर खंयचे तुमी कॉन्ट्रिब्यूट करता फॉर युअर डेवलपमेंट तो गुरू सांगता सो आदी धर्म म्हणटा ती एक वेग वर्डता कोणाक स्पश्ट ताजें व्याख्यान वचना ताका मस्त डेफिनेशन दिल्लें आसा म्हळ्यार व्याख्या दिल्ली आसा धर्म म्हळ्यार रायट वे रायट कंडक्ट सिंपल वर्ड धर्म म्हळ्यार कसं जालें रायट कायंड ऑफ बिहेवियर हेंच धर्म रॉंग करना जालें म्हळ्यार उरती दोन रॉंग इज अधर्म रायट इज धर्म हें इतलें लक्षांत दवरलें पळय तुमी एट एवरी स्टेप कसं करता आय एम करेक्ट ऑर आय एम रॉंग हें जर तुमकां फॅकल्टी आसा ही विचार चिंतनधार आसा तेन्ना तुमी पाप करनात आनी रॉंग केन्ना करनात सो धर्मान तूं बुद्ध स्थिर उरना आमगेलें मागीर धर्मांत परत क्वॉलिटी आसा सत्य हें परत सांगता येयलें पुरो हे धर्म म्हणटा ती तातूंत तुमगेलें मन स्थिर आसा की अस्थिर आसा तुमगेली बुद्धी अस्थिर आसा अस्थिराचें कारण कशें की म्हळ्यार धर्मांत जर बुद्धी तुमगेली स्थिर उरता यमधर्माला आशीर्वाद द्यायचे आशीर्वाद जाय यमधर्म म्हळ्यार पयलीं भंय येता मरणाचो म्हणून तशें न्हय तागेलो आशिर्वाद जावका ना हें करता तागेलें नांव घेतय यमा पेगंपलांत तूं घेताचे आमी तागेलो आशिर्वाद आसल्यार तुमची धर्म बुद्धी येता आतां हय म्हणटा धर्म आहे कोणालो पुत्र यमालो यमालो पुत्र न्ही तो मतलब धर्मिश्ठ आसले पळय तशें तुमी धर्मिश्ठ जावपा लागीं तागेलो अनुग्रह जावपा नाजाल्यार यमधर्म लायला आमकां अनुग्रह जावपा आनी कोण मोक्षार्थ आसा जिवन मुक्ती की आत्मा साधन करता म्हण आसता ताका कारण पाप धुवका म्हणून विशेष घेवन बसका म्हण मसलो ताणें म्हगेलें तें हाड येता म्हगेलें हें हाड येता एक हांव पळयलें एक गुरू एटॅच जावन आसा पुरो तें एक करता ताका खंयचे विचार हाडना तो ताणें मातशें साधन केल्लें म्हाका अशें जालें म्हाका तशें जालें म्हणजे एक वेळ कशें जाता कोणाक आशिर्वाद केल्या वरता तुमकां जर म्हाका आशिर्वाद जाला पूण तुमी लायटली घेतात शेर ना तें कारण गुरू प्राप्त जाला ताणें सांगिल्लें ओके तो जर सांगता की तुका आशिर्वाद जाला न्ही अदरवायज तुम ऑन युअर ओन कशें तुमकां जालें तें खंय आनी तुका म्हणटा जायना स्वयं पूर्ण नाका तशें पाप की करून तुमकां दुश्कर्म पला ऑटोमॅटीक वता तें तुमी कसं करता म्हळ्यार काम करता उरचें आनी ते विचार सुद्दां हाडनाय आमगेलें पाप आसा की कशें की तें आसा की कशें हें येवं न्ही ते प्रज्ञा जर काम करता तुमकां तुमी आस म्हणून जाता ते थॉट येवं न्ही तुमगेल्या मनांत तूं काम करता वता ते एंड रिजल्ट तुमी पळोवचे ना तो आदी कसं कसं आमकां देवान दिलें तें परत समाजाक आमी अर्पण करतात
देवान दिलं पर तुमगेलं खातीर न्हय तें कोणाक दिलें देव कसं म्हणटा हें तुमकां दितात तुमी देवा दिया. जाल्यार आमी कसं करता की म्हळ्यार आतां एक सिंपल एग्जांपल घेया. आमी कोणके डबे घालता, डबे घालून हांव कांडलो वचून न्हयता मागीर कोणटा घालता न्ही. कसं करता की म्हळ्यार कांड पेपराक विनियोग करता, लोकांक वचता तो खंयच्यान आयलें तें तांकां वचता तें. तें आमगेलें एक जॉब जाय, तें कोण सांगता म्हण बरें आतां भटाक कसं दिलें दान म्हणा धर्म म्हणा कसं म्हण भटान पयलीं कांडलो वचून न्हयता गेल्ले का कितले कडेन पळयलां हांवें देवाक म्हण फ्रुट्स येता तें येता. भटान दवर घेवन नाका जाल्यार देवाक तें फट देवा न्हय. हाका जाय जेन्ना पयलीं फटकावन घेता आनी तें उरिल्लें गिरिल्लें हो केन्ना तृप्त जाता तेन्ना तें देवाक हाज्यान कसलें मेळना. देवा दिना नंतर आमकां कोण मेळटा पळय न्हय म्हणून प्रत्येक लोकान दाखयलें तेन्ना उरता हांगा कोणें सांगलें कोण कोणाक हांगा सेव करून आसा ती हांवें पूण आमगेलें म्हण लेक्चर ना न्ही की म्हळ्यार आमगेलो पयसो ताका यूज करता आमगेले अकावंटाक ट्रान्सफर करता न्हय. बट आसूं कमिटी आसूं त्या म्हणून आमी सेव करतात म्हण आमी व्हरचें न्हय तें केलें तिका वांटून खावपा नाजाल्यार तें शेत म्हळ्यार खंय तरी मनीस शिरकून पडटा आनी तुमी एक ना एक दीस सरकता दिसता केलें कसो जाल्यार म्हळ्यार हांव 2-3 एग्जांपल म्हाका तसो एक भक्त कसं तरी हांण दिता आनी तागेलें तें नोटींग आसता प्रसाद वांटता की ना आनी तो मागीर सांगता भट एकलो खाता म्हणून तें सुमार कडेन हांवें पळयलें तें नेवेद दिवन वांटना तो ताका कसं दिसता की म्हळ्यार त्या लोकांक खावका हांव वाडयलें ताका क्रेडीट म्हूण अशें न्हय तें आमकां एक दिसता न्हय 4 लोकांक तोंडाक पडका म्हणून आमी आमकां ती थेट तेंची 4 लोकांक तें पडका म्हणून तोंडाक दिवून एकल्यान एक वेळ कसं केलें की म्हळ्यार पॅड हाडून दिलें घरांत गाय आशिल्ली आनी तें दूद पयलीं ताणें मार्केटांत विकचें पयलें घरांत हातान केल्लें पेडे हाडले नेवेद केलें प्रसाद वांटताना पेडे ना भटान कसं केलें की म्हळ्यार देला व्हरून दवरलें कोण बायल चेडूं हाका खावचें आनी तो मनीस ही वॉज व्हेरी पर्टिक्युलर ताणें म्हणलें पेडे खंय गेले पेडे खंय आसा घरा वचून जाले ते पेडे हें एक कडेन मातशें देवळांत थंय चलता म्हणून कसं जालें खंयचे वस्त आयल्यार फस्ट कोण भट नंतर देव एक्चुअली फस्ट तें येवंक आशिल्लें देव येवंक आशिल्लें म्हणून कडेन कशें जाता कमिटीक पुरो हें करचें पडटा तुमी कसं हाडल्यार पयलें तुमी दवरनाका ती थंय दिया म्हण हें पुरो करून अशें जर केल्यार तुमकां कसल्यान तो मेळना सो ताजे खातीर हें आमगेलें आशिल्लें पळय आमगेलें न्हय तें हांगा आयलें हें पळय आमगेलें न्हय खंयच्यान आयलें तें थंयच रिटर्न वचका तांकां वापस वचका तें तन मन धन कसलें आसता इन कायंड आसूं इन कॅश आसूं कसलें आसूं तो ताकाच विनियोग जावका तो सो आमगेलो प्रत्येक आतां टायम एफर्ट्स पयसो ही वस्तू तें सगळें लोकांक उपयोग ही बॉडी कोणाक आमगेलो उपयोगा न्हय ती हें घर कोणाक 4 लोकांनी येवका वचका त्या घरांत 4 लोक आश्रय मेळटा चड लोक तशें न्हय घरा कोणूय येवचें ना कारांत कोणूय बसचें ना कार घेतली कशाक हें परत देवान एकूच दिलें वांटून खावचें दिलें परत एकल्यान खावचें दिलें आनी तें प्लेजर तांकां आसता पळय 4 लोकांक दिवन तें एकल्यान खावचें ना तें घरांत 4 लोक आसता तें प्लेजर आसता एकल्यान ना तें चड लोकांक तें जायना तें स्वभाव तशें एनीवे हें परत सांगून येवचें न्हय तें संस्कार निमित्त येवका तें पुर्वजन्म हाच्या निमित्त वासना म्हणटा तशें येवका आनी थोडे लोक कशें म्हळ्यार पळोवन पळोवन शिकता तें शिकना स्वंत बुद्धी जर काम करना जाल्यार एटलिस्ट तुमी आयकल पूण इम्प्लिमेंट करा ना दुसरे लोक तें पण करा न्हय
तेव्हा नाही मिळेल कांय करचें ना तिका ताका प्रारब्ध तितलें म्हणचें मागीर बसन सो हाजी हे प्रपंचांत दोन शक्ती काम करता पुरुश आनी शक्ती आमी स्त्री म्हणटात देवीक स्त्री म्हणजे समन्वय आदिशक्ती अशें म्हणटा म्हणे कडेन अशे प्रश्न येता देव केन्ना उग्र कोपिश्ट कसो काय ताणें म्हणटात की देवील एक गुण कसं की म्हळ्यार संवार करचे आनी संवार करतना तुमकां कोप येवपा हय न्ही हांसत हांसत संवार करचे तर करचें तुमी हांसत हांसत चेडून मारचें तें पेटो मारचें तुमकां ते पेटल्यान तो ताकाच उरना आनी ताका कोच आसा यू आर नॉट सिरियस म्हणून कोप आयले तेन्ना केन्ना हें मारता पळय ताका परिणाम जाता तशें म्हणटा की देव कोप येवपाक कशें लागता म्हळ्यार तेगेलें तें संवाद कार्य आसा पळय तें वेवस्थीत चलता हांसत हांसत राक्षस आयकनात ते राक्षस कोपान ते भिवूनच ते चड बसून जावन वता तशें देव कोप येवचें कारण तें कशें म्हळ्यार कोप आसता ती बेती तिगेलें तें लय करता आसता पळय नाश करचें तुगेलें काम वेवस्थीत जायना आजी प्रत्येक मनशाक कर्म करतना दोश लागता म्हण त्या कर्म करतना कशें करता म्हळ्यार दोश काण घेवचे कर्म करा दोश इनवायट करचे खंयचे कर्म करता दोश तुमी काण घेवचे कर्म करता आनी कर्म करून दोश वाडोवन घेवं नाका नाजाल्यार एक आसा खंयचो मनीस ज्ञान स्टेजार पावला ह्या भुवरांत तो कुडीक जाल्लो आसा ताका खंयचे कर्म दोश लागना खंयचे धार्मीक विधी विधान ताका लागना जपत ताका लागना खंयचें शास्त्र कसलें लागना ताणें केल्लें शास्त्र ताणें केल्लें रूल म्हण हें एक्सेप्शनली ओन्ली फॉर योगीज म्हळ्यार ज्ञान कोण आसा तांकां बाकी लोकांक केपेबल इवन स्वामी घेवन म्हणटा पळय आनी तो येतात तेन्ना सेल्फ स्टायल तुमी म्हणटा आमकां लागना म्हण तशें जायना तें जो पर्यंत तुमी त्या स्टेजार पावना ती हें लौकीक तुमी कर्म फुलां आचरण करताच प्रत्येक मनशान मात्र हृदय देवकील फुलां पयलें चडून गेलें ती कशकश पळय मनशाले विचार सरणी आसा म्हळ्यार कृष्णाल पुरा पराक्रम हांव कळ्ळें म्हगेलो पूत सादारण न्हय म्हूण कोण कोण उद्धार केलो पुरा तें कळ्ळें तिका सांदीपनी मुनी गुरुदक्षिण तेवढा तिचेल्ले हांडून तें कळ्ळें तिका उगूर तिका दिसता म्हगेलो गेल्लो पूत आसा पळय कसले हागेले हाडूं न्हय म्हण ते कृष्णाले म्हणटा पुता पळय तूं गुरू पुत्रा हाडलेले म्हगेले थोडे पळय म्हगेले सत चडून गेले ती एक वेळ म्हाका पळोवंक म्हूण दिसता आनी एक वेळ म्हगेलें तें दूद आसा पळय मेळना न्हय पावता कोण जाता कितें दिसता हावस मेळना ताका हावस एक कसन समाधान केलें म्हळ्यार तें तुगेलें एक दूद पिवपा म्हूण एक आसता तें पुराय लोकांक तें योग ना तो तें ऋण म्हणटा तें कसून दूद पिलें तें सादारण एनीवे आतां पुरा ना ते संस्कार पुरा गेल्ले ती पयलीं आतां तुमी पळयना आसतलें एक आवसूक एक मारता आसता तो पळय मस्त मस्तून मारता आसता माडून 7-8 लोक आयले पुरो चुकोवच्याक आयकना तो ती पाप रडता भाव मारता मरच्या पडले भाव आनी खंय मारता आसता कसले एक पळय हाजी म्हळ्यार हें खंय पावता म्हूण हाजी कळना सो तें हाडटात तो हांगा पावला खंय चक्रवर्ती बली चक्रवर्ती लोकां पावला सकयल लोक म्हण थंय पावला ताका भारी खोशी जाली कृष्णा पळोवन एक्चुअली डबल आमी वचका जाल्यार देव थंय गेला कोणा लागीं बली चक्रवर्तीले गेला एक दर्शन चुकना कसो तो भक्तूच न्ही तागेले सो सकयल उपचार केला ताणें कृष्ण परमात्मा बलरामचो तागेलो उपचार आसा मागीर ताका स्तुती करता हे प्रभू तूं चराचर प्रपंचाक नियामक म्हळ्यार रुलर तूं नियम घालून दिला कोण कोण कशें करता म्हूण
आम पळोवता देवा नियम घालून दिला ती तो फॉलो करता की ना की आम पळोवता आतां उदाहरण हांव म्हणलें म्हाका गुरू म्हणून की तुमकां मार्गदर्शन तुमी म्हगेलें आयकून तुमगेलें कर्तव्य तुमगेलो नियम तो ते करना जाल्यार चो ताका देवाक तुमी ब्लेम करचें ना सर्वांक मालीक देवा तूं प्रपंचाच्या चराचर हक्क तूं तुगेलें आज्ञान तूं कंट्रोलान दवरून घेतलें सर्वांक तुगेलें आज्ञा पालन करता आमगेलें पाप नाश कर देवा कसं जाल्यार की म्हळ्यार सगळ्यान कोण तुगेलें आज्ञा पालन करताची तेन्ना ह्या पोरांत भायर येताची ह्या पोरा कसं रेस्ट्रिक्शन आसता ते भायर येताची म्हणून सद्यान तुगेलें आज्ञा पालन करता तुगेलें आज्ञा कसं म्हणून आमकां सांग म्हण बलिचक्रवर्ती ताका लागीं कृष्णा लागीं प्रार्थना करता तेन्ना कृष्ण म्हणटा राजा स्वयंभू मन्वंतरांत प्रजापती आशिल्ली मरीची पत्नी उर्मिला उर्णाल गर्भांत सपुत्र जल्म आयले ते परत देवता स्वरुपीचे आशिल्ले नाल्यार खंय जाता की म्हळ्यार नीच भ्रश्ट म्हणटाले जाल्या निमित्त शाप पडटा तांकां ते उपस हा स्वरूप अपराधान तांकां ब्रह्मदेवान शाप दिता आनी असुर योनीन तो जल्मा येतात तेन्ना हिरण्यकशिपाल पुत्र जावन जल्मा येतात योगमायेन तांणी पुरा दिव्य गर्भांत दवरलें हाडून ते कोण ते शपीत आसा पळय ते खंय मागीर दिव्य गर्भांत तांकां उद्दार जावपाक न्ही दिव्य गर्भांत ते पुराय आयले सांगा देव केलें आनी जल्म जाता आनी येताना कंसान पयलीं मान उडयलें ते बले चक्रवर्ती म्हगेलो आवय देवकी ते पुत्र शोका निमित्त दुखीत जावन आसा सपुत्र म्हगेलो गेलो म्हूण आनी ते चडून तुगेले आसात तुगेल्या साम्राज्यांत आसा कोणा बली चक्रवर्ती थंय आसात ते आनी आमगेले आवसूल शोक दूर करचे खातीर चेडवांक घेवन वताची म्हगेलो भावंड न्ही ते आनी तांकां घेवन वताची ताजे नंतर आनी शाप मुक्त जाताची ब्रह्मदेवाचो शाप आसा न्ही तो मुक्त जावन मागीर तांकां म्हगेले कृपेन तांकां मुक्ती मेळटा अशें म्हूण त्या वर्त्याक सगळे परमिशन घेतात पण घेवका म्हणना सगळ्यांना राज्य न्ही ते बट इवन दॅट आमी कर्टशी न्ही ती सुकुमार परीक्षा राजा इतलें सांगून भगवान कृष्ण वगैरे लागता दैत्य राज बली चक्रवर्ती आनी पूजा करता का कोणा कृष्णाली परत परत पूजा करता आनी योग मेळना कितलें पूजा केलें ते उणें देवालें आनी परत पूजा करता आनी मागीर ते चेडवांक हाडून दिता गेले पण हांगा आसा चेडूं म्हणून बलराम आनी श्री कृष्ण व्हरून घेवन द्वारका येताची चेडवांक देवीक दिताची देवीक भारी खोशी जाता पळयनाशिल्लें बाप पळयता आनी तें दूद भरून येता गेलें परत चेडवांक पळय मातशें बसलेलें म्हणटा हांव भावन हांव सुख पूत आसा तें चेडवांक कळना एनिवे तें दुर्भाग्य म्हणटा मागीर तुगेलें स्तन पुरो भरून आयलें आलिंगन देवन मांडयेर बसून घेता प्रत्येक चेडवाक स्तनपान करयता तेन्ना तिका हें पुरो काण विष्णू योगमाय म्हणटात कशें पळयता ती देवी कितें जाता की तर मायेन कशी पळयता ताचो भलतो म्हणून हें खंयचें रिलेशन कावंट जायना न्ही देवान परत तें परत केलें तागेल्या योजने प्रमाण केलें आसा योगमायेन मोहीत जालें परीक्षीत राजा देवकील रांदतलें आसतना थंय तें दूद तें तेन्ना कृष्णान कसं पिल्यार पळय तें उरिल्लें तें अमृतमय आशिल्लें भितर पळय अमृतमय आशिल्लें तिगेलें तें आनी तें अमृतमय दूद हांकां मेळ्ळें कोणाक हें चेडवाक उरिल्लें कशें नाशिल्लें पळय तें दूद हांकां मेळ्ळें तो आत्मसाक्षात्कार ऑटोमॅटीक जाता आनी कसं जावपाक तांकां सादा दूद न्हय तें ताजे नंतर ते बालक पुरा भगवान कृष्णाक आवसो बापूस नमस्कार करताचे तांकां सुद्दां कसो कृष्ण देव पयलें ते पुरा कृष्णाक नमस्कार करताचे देवकीक वासुदेवाक पर नमस्कार करताचे आनी पळयत पळयत म्हणटा देव लोकांक गेले
हांगाल चडूंक न्हय ते अशी देवाला एक योजना तशी आशिल्ली की तेगेले गरबा येवन तेन्ना शाप मुक्ती जावपाक. तर मुक्ती जावच तर तेगेले गरबा येयले ते आनी हांगा मारले म्हणून आतां आनी कोणें मारले या नाशिल्लें तें. मरे कशें देवाल प्लॅन कशें आसा पळया. देवकी हांगेल आवस आसा म्हूण देवकीनाक सांगलें कृष्णा घेवन यो म्हणून. आनी कोणाल पुता सांगलें पुता घेवन यो म्हळ्यार शेतकी पूण आज कितें तिका आवय आसा चडूंक ना तें तांगेलो पुता सांगलो पुता वचून घेवन या म्हणून कोण हाडचेत कित्याक. देवान कशी एक लील केल्या पळय कृष्णान आवसुलो गरबान येवन तांणी कोण ते शापीत आशिल्ले कृष्णान एक वंडरफूल लिला म्हणटाले. सो तें परत पावल तांणी आतां तांगेले देवलोकाक पावल्याची म्हळ्यार थंय देवलोकाच्यान आयिल्ले ते शापीत आशिल्ले तांगेले लोकां गेल्याची. हे परीक्षीत राजा तिका आश्चर्य जालें कसो लागो म्हूण आयले गेले येता म्हणून कल्पना ना तुका. आतां आमी म्हणटा न्ही पुता घेवन यो म्हणून शी कूड नॉट बिलीव. मागीर दूद पिनात व्हड जावन गेले. तें कशें की एक क्षणांत एक आमी दाद पळयता पळय तशें कशें तिका एक भास जाली पळयता पळयता आनी चड देवलोकाक गेले. आनी हें पळोवन घेवन तिका भारी आश्चर्य जालें आनी तिका कळ्ळें हें म्हगेलो पुता कृष्णान कारभार. हे पुरो कृष्णाले कौशल्य म्हणलें ताका जाताच म्हूण तिका एक वटेन खुशी जाता एक वटेन हें जाता. ते कोण पुत्र वाचल पूत म्हणून भावन येता. सो श्री कृष्ण साक्षात परमात्मा आशिल्लो तागेली शक्ती अनंत आसा. म्हळ्यार आमी खंयचो प्रॉब्लम घेवन बसता म्हूण ना खंयचो विचार करता म्हूण ते शक्ती वर विश्वास दवरल्यार पुरो. आनी तागेल्या मनाक कसो तें जाता आनी आमी जालें म्हणून तशें जालें तशें विचार करचे ना. वन्स यू सरेंडर न्ही तागेले इच्छा प्रमाणे जाता तें आमी एक्सेप्ट करचें. आमकां आमगेलें कल्याण आसा म्हूण आमी सगळे लोकांक तें एक्सेप्ट करून घेवप. सो कृष्ण परमात्मा साक्षात परमात्मा तो कोणाक आमकां वायट करता बशिल्लो ना हांगा. आतां आमकां कसो तरी जाल्यार आमगेलो तो भोग म्हणटा न्ही तो भोग जालो सो योग येना. सो आतां योग येवंक जाल्यार तुमी कशें जालें भोगात पूण तांचो खंयचें तुमी वायट म्हूण घेवचें ना. परत पॉजिटीव वाजेर घेवचें आमी अध्यात्म लायन परत पॉजिटीव वाजेर घेवका तुमी नेगेटीव वाजेर तुमी घेवं नाका ती. अनंत शक्ती कृष्ण परमात्माली तागेलें अद्भुत चरित्र तें कितलें तुमकां सांगलें तें हें भागवत जाल्यार तुका पावना. आतां भागवत कसो बरें की म्हळ्यार तागेलें पुरा पुराणांत कवर जालें ना म्हूण सांगिल्लें ताका. आतां पळयलें दिसता भागवतान सुद्दां तागेलें कवर जायना पूर्ण म्हळ्यार आनीक भागवत बरोवपाचें तुजें कशें तरी नांव दवरता तितूंत तागेलें एक चरित्र आसा. सो सूत पुराण एक बरें कोण सांगता आसत तांणी म्हणटा ती शौनकादी महर्षी लोकांनी भगवान कृष्णाल किर्ती अमर आतां कितके वर्सां मागशीत 5000 जाल्यार तिका आमकां तांचो आमकां रस आसा आमकां कान आनी परत फाल्यां आयकलें आनी आयकूंक दिसता आमकां अमृतमय आसा. आनी हें कोण सांगलें की म्हळ्यार व्यासनंदनाथ भगवान शुकंभरशी ताणें सांगिल्लें सादो लोक न्ही पराशर तागेला गेलो पुत्र ताणें चरित्रामृत भक्त लोकांल पाप निवारक हें भागवत कृष्णाल चरित्र सादारण न्हय तें आमकां सर्व प्रकार पाप निवारण करता आनंद प्राप्त करून दिता. आनी हें कोण आयकता कोण सांगता तांगेलें चित्तवृत्ती कृष्णा वयर कॉन्सन्ट्रेट जाता. तर दोगां लोकां बेनिफीट आसा हांगा म्हाका बेनिफीट आसा आनी तुमकां बेनिफीट आसा. कारण की म्हळ्यार पुरो लोकांक आमगेलें मन खंय बसता म्हळ्यार कृष्ण परमात्मा वयर स्थिर जाता. आनी कृष्ण परमात्मा वयर केन्ना मन स्थिर जाता आमकां कृष्णाली पदवी मेळटा. खंयची पदवी मेळटा आमकां ताका कशें मेळटा तें आमकां मेळटा. आनी उदाहरण आमकां कुरुमदासाल तावडे जर घेतिल्लें आसा कोणें कितें पाप थंय बसून घेवन कृष्णान खंय हाडलें पळय थंय वचता म्हूण ना ताका ताणें हाडून घेतलें तशें देव कसलें करून घेता. एकच कशें की म्हळ्यार तें विस्वासान आमी बसता मातये करून घेवनी. सो संवसारांत कसलेंय एक प्रॉब्लम आयला कशें म्हणून प्रॉब्लम म्हूण लेखना खातीर आमी लेखचे ना. हें आमकां सुदारणाक देवान प्रयास करता आसा म्हणून पेट घालचे आमी सुदारना म्हणटा पळय पावस पेट घालता कसो लायक म्हळ्यार सुदारता म्हूण खंयच्या आनंदान पेट घालता कसो घालता
तो सुदार कोण चूक करना म्हण तशींच आमकां पेट्टो एक पेट्ट पडटा म्हळ्यार सो कॉल्ड एक इन्सिडंट अशें तुमकां जिवनांतून किंवा सुदार म्हणून देव आमकां हें करता आसा म्हण बुद्दन तो कसो म्हणटा की म्हळ्यार आनी 4 मार म्हळ्यार देव आनी 4 पेट्ट घाल कोणाक बेगीन सुदारता म्हयन्या 1 वर्स एक पेट्ट घाल आमी सुदारनात डेली मारता आमकां डेली मारले खंय सारकें म्हळ्यार वगत सुदारनात हाय म्हणटाले आमी आनी करना म्हणटा पळय चेडूय तशें म्हणटा पेट्ट घालता आनी करना म्हणटात तशेंच आमकां ते परत परत पेट्ट घाल नंतर अशें उडगां आसात की देव आनी हांव करना म्हण मागच्या जल्माक इतलें पाप केल्लें आसा आनी देव हांव करना म्हणटा ती प्रतिज्ञा निर्माण जाता मुखार एक परीक्षिताक म्हणटा आसा शुक महर्षीक ते पूज्य शुक महर्षी म्हगेलो ताता कोण अर्जुन श्री कृष्णाल आनी बलरामाल भयण आशिल्ली सुभद्रा वाटो कशी लग्न घालता म्हण हें पळय आयकलें तो कशें लग्न जालो तो म्हाका चड सांगता की म्हण तें शुकमहर्षी म्हणटा ती हे परीक्षित राजा एक वेळा अत्यंत पराक्रमी म्हळ्यार अर्जुनाच न्ही भारी क्लोज आसा ते कृष्णाक तागेलो रूप आसूं हें आसूं खंयचें आसूं धनुर्विद्या खंयच्याय विद्यान चलता की ताका बीट करपाक कोण नाशिल्लो अर्जून म्हळ्यार प्रभावशाली सुंदर पराक्रमी तीर्थाचो भायर सरलो संचार करता करता प्रभास क्षेत्रान पावलो प्रभास क्षेत्राक येवन तो पावलो थंय तागेले सोदर मांव आसा पळय धूव सुभद्रा म्हळ्यार वसुदेव दुर्योधनाक लग्न करता म्हणान तयार केल्या खंय कृष्णा बेल कोणाक दिवं ताका दुर्योधनाक सुभद्रेक तांचो लीड कोण बलराम बलरामाक ताणें पॉकेट केलें कोण दुर्योधनाक आनी म्हाका दिसता बेगीन भोवल्या बलरामाक कृष्णान तितून चतूर न्ही तो ताका पॉकेट करून घेवलो तागेले पांयांनी चिड्डून घेवन दुर्योधनाक ताका गुरू म्हळ्यार इस्कोला म्हणून घेवन ते ताका परत पॉकेट करून घेतलें आनी निर्णय कोणालो की म्हळ्यार बलराम ताकाच दिवचा म्हणून घेवन ताजेर तो हाजें हस्तिनापुराचें तें बरो मनीस म्हणून ताका पळयलें आनी ह्या निर्णयाक बापेल आनी कृष्णाल संमती नाशिल्ली आयकलें ना हाणें एकलो निर्णय घेतलो म्हणे बलराम संमत नाशिल्लो तेन्ना अर्जुनाक दिसलें कृष्णाक केन्ना मना ना तें आतां तिका सेव करता आसल्यार हांवें वाटेक जावची योग्य तिका पूण तसो विचार करता आनी ताणें कशें केलें की म्हळ्यार एक संन्यासी वेस घालें कोण अर्जुन ते वेस कसो कोणाक कळना आनी ताका चड पावर आशिल्लो कोणाक अर्जुनाक सादो मनीस इंद्राल पूत न्ही तो ताका त्रिदंडी संन्यासी म्हणटा ती तुदारका वता आनी आतां सुभद्रेक तें दोस्त करता 4 म्हयने काडटा तांचे संन्यासी वेस तो अर्जून म्हणून कोणाक गत ना तो 4 म्हयने थंय वचून तो सेव करून घेना आसतना द्वारकांतून आनी थंय संन्यासी म्हणले नंतर परत ताका बरे संस्कार करतात गांवचे लोक पळय आनी तेच आसना हाका लागीं अर्जुना लागीं बलराम सुद्दां बलराम गूत कोण बलराम सुद्दां गेलो पांय तेवढे बरो करता संन्यासी आयला पुरा लोकांनी ताका आदर भावनेन पळयलो कोणाक अर्जुनाक जाल्यार अर्जून म्हण ताका कळना कोणाक पचना अर्जून संन्यासी विचारून कोणाक कळना बलराम सुद्दां कळना एक दिवस ताका आतिथ्य दिवचाक ते संन्यासीक हांगा घेवन आयला कोण बलराम ताका उत्तम आतिथ्य देव म्हणून हे संन्यासीक बलराम अर्जून म्हण ताका वचना आनी संन्यासी वेश धारण केलो अर्जून आसा पळय ताका बलराम भारी श्रद्धेन तागेले बसून घेवन प्रचंड करून लावयलें ताका अर्जुनाक लागीं बसलो तागेले आनी तें भोजन करता सुभद्रा थंय आशिल्ली ती कोण म्हणून घेवन सो हागेलें लक्ष सुभद्रा वयर गेलें सुभद्रा लक्ष हागे वयर गेलें म्हळ्यार
टिल दॅट मोमेंट अर्जून म्हणून गोत ना तिका जाल्यार संन्यासी तागे वर खंय अट्रॅक्शन जालें. हो हो संन्यास न्हय अर्जून संन्यास न्हय. अर्जुना लक्ष कोणावर गेलें, सुभद्रावर गेलें. हांगा ऑलरेडी अपहरण म्हणटा पळय मनाचें अपहरण जालें दोगां लोकांनी. ताणें गेलें चोरलें, तिणें गेलें चोरलें. ते हाव भावार कळटा की तिका कळ्ळें सुभद्राक आपणें केलें म्हणून. हाका कळ्ळें की ती म्हाका पसंद करता म्हणून बरें कळ्ळें. आतां ती इच्छा प्रबल जाली सुभद्रा वाडली कोण घेवची म्हणून. आनी तेन्ना अर्जुनान असो निर्णय केला की तिका लुटोवन वाडलीक जाता म्हणून. ते परीक्षीत राजा तिका तो ताच अर्जून आसा पळय भारी सुंदर आशिल्लो तो, सुंदर मुर्ती म्हणटा न्ही. आनी ताका सौंदर्याक आकर्शीत नाजाल्यार खंयची स्त्री नाशिल्ली कृष्णा बरोबर. पळयल्लो परत ताका बोर्ड जाता तशें तितलो तो सुंदर पराक्रमी आशिल्लो. सर्व दृश्टीन तो श्रेश्ठ आशिल्लो. ते सुंदर पुरुशा पळयतना सुभद्रा सुद्दां एट्रॅक्ट जाले आनी ते मनान निर्णय करता वाडलीक जावचें हागेले जाता आनी कोणाक जायना. जाल्यार बलरामान ताका प्रॉमीस दिवन जालें कोणाक दुर्योधनाक. आनी तो परत जालें एंगेजमेंट परत जालें. वस्त्र गिस्त्र परत काडून जालें आतां. कॅटर परत फिक्स जावन गेले. आनी बेगीन वरेगंडेन हांसता म्हणटा पळय तशें करून घेवन म्हळ्यार सिग्नल मेळ्ळें आतां दोगां लोक एग्री आसून. आनी तागेलें तिका हृदय ताका अर्पण करून जालें तेन्ना ऑलरेडी सुभद्रेन अर्जुनाक. जाल्यार अर्जून माणिक कोत्ना तिका, अर्जून माणिक कोत्ना. आतां अर्जून तुगेलें निरंतर चिंत करता आसा कशी उकोण करचें म्हणून विचार. म्हळ्यार तो हेर बेशार आसा न्हय. आनी तांतली दुर्योधन देवका म्हणून विचार चल्लो आसा. काडच खंयच्यान कशी अपहरण करचें म्हणून तो विचार करता आसा. ताका टायम येवंका न्ही, ऑपॉर्च्युनिटी मेळका न्ही. अपॉर्च्युनिटी पळयता आसा. ताका चित्त चंचल जालें म्हळ्यार कशें करचें हें परत थंयच लक्ष आसा. मनाक शांती ना. म्हाका परत कशें आशिल्लें हे राजकारण्याचे कोण आसा न्ही तेन्ना देवस्थानां वचची पद्दत आशिल्ली. एक दीस ती देवदर्शना भायर सरता. द्वारकाच्यान त्या देवस्थानाक दुर्गा म्हणटा न्ही भायर सरली. त्या वेळार अर्जून, वसुदेव, देवकी आनी कृष्ण अनुमती घेवन ती हो कृष्ण अपार करून घेवन वता. त्या वेळार तांकां परत घेवन वता. तांकां आनी कन्फ्युजन जावचें नाका न्ही घेवन वता. रथारूढ आशिल्लो वीर अर्जून धनुश्य धरून घेवन ताका कोण तें एदरत पळय ताका आनी कोणें साध्य ना न्ही. ईश्वराक सुद्दां ताणें डिफीट केलें न्ही धनुर्विद्येन. सो ते परत लोकांक तो हें करता म्हळ्यार दूर करता. पळयता आसतना तो रथान बसोन घेवन तिका सुभद्राक घेवन वता. हे समाचाराक बलराम भारी कोप येता. पण ताणें विचार केलो वेगळो ताणें उत्तर दिवना. दुर्योधनाक उत्तर दिवना वायट नाका. ताका भारी कोप येता. जाल्यार कृष्णाक नाटक आसा न्ही. कृष्णान तागेले पांय धरले आनी तो तशें करनाका. कोण कोण 4 लोक आसले तागेले पांय धरले. तो बेगीन फुडें येता पांय धरले तशें लागून जालें. ताका फुडें फुडें केलें तूं अशें करनाका आनी अशें म्हणून ताणें तागेले पांय धरले. पांय धरून ताचो समाधान केलें शांत जालें. तेन्ना तोच मुखार आयलो की हांवूच वाडली कोण दिता. पण बलराम अपोज केल्लो मनीस हांगेले तो परत पांय धरले परत नमस्कार केलो. तागेलो कोप डावन जालो आनी अत्यंत प्रसन्न मनान वधूवरांक अपार धन अनेक प्रकार सामग्री तेन्ना परत घोडे हस्ती रथ परत दिवचो आशिल्लो. जायते दास दासी तांगेले सेवक परत हांच्यान परत पेटोवन दिले. म्हळ्यार अर्जून आनी सुभद्रा विवाह अत्यंत वैभवपुरान परत करून दिले. थंय आतां कोण सांगता म्हळ्यार तागेलो प्रश्न येता. म्हणाले परीक्षीत राजान प्रश्न घाले तो कशें तिका सुभद्रा वाडलीक जाय म्हणून. हें आतां सुकामार त्या प्रसंग सांगलां.